बोन आनी भणीनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा सक्कड कर्मेलीत याजकांचे नांवी तुमकां आयच्या 55 55th कार्मेल बायबल क्लासीक स्वागत म्हणटा. आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 18व्या अध्यायांत आसा. ह्या अध्यायाचो पयलो भाग म्हळ्यार पयल्या वळींतावन 15व्या वळी म्हणसर काल आमी शिकल्या. तातूंत खंयच्यो सक्कट संगती आमी शिकल्या उडास आसा गे. प्रत्येक जावन देव अब्रामाक भेटूंक येवचें एक घडीत इंग्लिशांत आमी तें थियोफनी म्हणटात. कशें नव्या तेस्तामेंतांत जेजू आपणाची परगटणी करता ताका एपिफानी म्हणटात. आमी आमच्या चलत्या भाशेंत त्या गरायेचें फेस्त म्हणटात, पूण ताचें एक्चुअल नांव एपिफनी. हांगा थियोफनी देवान अब्रामाक भेटूंक येवचें तें घडीत. थंयसर आमी अध्याय 18 आनी अध्याय 19 हांचे मदलो संबंद कितें म्हूण आमी समजल्या मोठव्यान. थंयसर तेग व्यक्ती आसले जाल्यार अब्राम एकच व्यक्तीक उलो करता आनी एका अर्थान त्रित्वेची एक सावळी आमी थंयसर पळयता. एक देव तेग व्यक्ती. त्या उपरांत आयिल्ल्या सैऱ्यांक अब्राम कशें सुदारसिता. उतर प्रायस तो जाल्लो जाल्यार कितलें फास्ट तो कामाक देंवता. हर एक कडेन तुरतान तुरतान म्हूण सांगलां. वैगी सुटसुडाय, अब्रामाची सुटसुडाय. त्या उपरांत पांयदूंची रिवाज आनी इतर गणितां पवित्र पुस्तकांत मेळची आमी तें पळयलां. प्रत्येक जावन नव्या तेस्तामेंतांत पांयदूंक लक्ती जाल्लीं गणितां. त्या उपरांत साराचो हांसो आनी साराक मेळचें बेसांव. इतलें आमी काल शिकल्या. ओके, आतां मुखार 16 to 21 16 20 आनी 1 पर्यंत सोदोम आनी गोमोरा वयर आपूण न्याय तीर्मान वाचतलो वा सोदोम आनी गोमोराची झडती करतलो म्हणून देव अब्रामाक कळयता. God announces his intention to judge Sodom and Gomorrah. अध्याय 18 वळी 16 20 आनी 1 पर्यंत. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 24 20 आनी 4. आता ते मनीस थंयचे उठले. थंयचे म्हळ्यार काय अब्रामाच्या घरांत आनी सोदोमाचेर दिश्ट घालचे खातीर एके उंच सुवातेक गेले. तांकां वाट दाखोवंक म्हणून अब्राहम तांचे सोवे गेलो. वाट दाखोवची रिवाज आमचे थंय आसा न्ही. आतां गुगल मॅप आसा, सो कोणा लागीं विचारचें म्हणना. इंटरनेट आसा जाल्यार आनी मोबायल आसा जाल्यार मॅप घालून करेक्ट लोकेशन घालें जाल्यार खंय जाय थंय व्हरून आमकां पावयता. पूण आदल्या काळार आमी वाट दाखोवची आसली. प्रत्येक जावन म्हाका उडास आसा गर्बेज मेंताक पाद्रा पायिल्ल्या वेळार हांवें ताच्या फाटल्यान वेचें आसलें वाड्यांतलीं घरां दाखोवंक. सो हांगासर त्याच रितीर अब्राहम तांकां वाट दाखोवंक तांचे सोवे गेलो.
आता सोदोम आनी गोमोराचेर जर देवान झडती करचे जाल्यार कितें वायट थंय आसा वा सोदोम शहर कित्याक तितलें पाड जालां थंयसर कसली जिणी लोकांक जिवोवची पळोवंक मेळटा हांगासर पळया उत्पत्ती ग्रंथाच्या 13व्या अध्यायांत 13वी ओळ 13:13 सोदोमाचो लोक खोटो आसलो आनी सर्वेस्परा विरोध व्हड पातकां तांणी केली येदळूच आमकां सांगलां सडीत विवर जायचे जाल्यार जेरेमायाचें ग्रंथ उक्तें करा बूक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्स 14 जेरेमाया 23:14 कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 1442 1442 हांव वाचतां पूण जेरुसलेमाच्या प्रवाद्यामध्ये हांवें आनिकी चड कांटळ्याच्यो करण्यो देखल्यात ते व्यभिचार करतात आनी फुटकीरपणांत जियेतात खोटेपणाक कोणे पाट करिना जावच्याक नसत्या मनशांचो पक्ष ते घेतात ते सगळे म्हाका सोदोमा सारके आनी जेरुसलेमाचे निवासी गोमोरा सारके जे सोदोम आनी गोमोराच्या शहरांनी पळोवंक मेळिल्ली जिणी जेरेमायाच्या कालारी मेळिल्ली आनी त्या काळाच्या लोकांक जेरेमाया सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक सरी करून हें उतर सांगता म्हळ्यार सोदोम आनी गोमोरांत कसली जिणी आसली म्हणून हांगा ताच्या उतरांनी परोक्ष रितीन आमकां कळटा व्यभिचार आनी फुटकीरपणान जियेतात नसत्या मनशांचो पक्ष घेतात उपरांत एझेकियल प्रवादी कितें म्हणटा पळया एझेकियल चॅप्टर 16 वर्स 48 to 50 48 to 50 म्हज्या जिवाचो सोपोत उलयता तो सर्वेस्पर देव तुजे भयणी सोदोमान आनी तिच्या दुवांनी तुवें आनी तुज्या दुवांनी केलें तशें करूंक ना तुजे भयणी सोदोमाचो अपराध हो कसलो ती आनी तिच्यो दुवो गर्वान भरिल्ल्यो जेवन खावन त्यो दादोशी आसल्यो सुखान आनी सुशेगाद तो जियेतल्यो पूण दुबळ्या धाकट्यांक त्यो कुमक करिनातल्यो त्यो हांकारी आसल्यो आनी तांणी म्हज्या दोळ्या मुखार कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो देखून तुवें पळयलां त्या प्रमाणे हांवें तांकां काडून उडयल्यो सो प्रवादी जेरेमाया आनी एझेकियेलाच्या पुस्तकांत आमकां सोदोम आनी गोमोरांतय कसलें वायट आसलें लोक कसली जिणी जियेतालो हें आमकां स्पश्ट कळ्ळें मुखार आतां येदोळ म्हणसरच्या गणितांत देवान अब्रामाक आनी साराक एक बेसांव दिल्लें प्रत्येक जावन तांच्या भावार्थाक लागून तांच्या विधेयपणाक लागून पूण आतां आनी मुखल्या ह्या भागांत देव झडती करता आनी ह्या झडतेचो परिणाम जावन सोदोम आनी गोमोराचो लोक नाश जाता पळया कॉन्ट्रास्ट पळया नितीवंत मनशाक प्रामाणीक मनशाक भावार्थी मनशाक मेळचें बेसांव आनी हांगा खोटे जिणी जियेतेलो
मनीस कशें आपणाचें मालदिसांव आपणाचेर मागोवन घेता म्हूण. ओके, आतां मुखार पळोवया. सर्वेस्पोरो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. हांव करूंक वेतां तें आब्रामातावन कशें लिपोवन दवरूं. ताची संतत व्हड आनी बलिश्ट जावंक आसा आनी ताचे उदेशी संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांक आशिर्वाद मेळोवंक आसा. ताच्या भुरग्यांनी आनी ताच्या घराण्यान प्रामाणीकपणान आनी नितीन देवाचे वाटेन चलोवंक आदेश दिवचे खातीर हांवें ताका विंचला. हे परी सर्वेस्पोर आपणे आब्रामाक दिल्ली बसवणी कार्यरुपाक हाडटलो. आतां हांगा देव ताचेच लागीं उलयता. कितें म्हणटा तो? हांव करूंक वेतां तें आब्रामातावन कशें लिपोवन दवरूं. वा आनी एका अर्थान सांगचें जाल्यार जें कितें देव सोदोम आनी गोमोराचेर करूंक वेता तें तो आब्रामाक कळयता. आतां सवाल, देवाक आब्रामा लागीं आपणाचें येवजण सांगची गरज आसली गी. देव आब्रामा लागीं आपणाचें येवजण कित्याक उगडापें करता? ताका जाप आमोस प्रवाद्याच्या ग्रंथांत आसा. आमोस 3:7 कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 1666. आमोस 3:7. सर्वेस्पोरो आपल्या प्रावाद्यांक आपलो गूट उगडापो करिनासता कांयच करिना. देव आनी प्रावादी हांचे मदल्या संबंदा विशयींत हांगा बरयला खंय आमोसाच्या पुस्तकाच्या 3ऱ्या अध्यायान. आनी थंयसर तो म्हणटा सर्वेस्पोर आपल्या सेवका प्रावाद्यांक आपलो गूट उगडापो करिनासता कांयच करिना. तर हांगासर अब्राहामो निजाकी देवाचो सेवक आनी हाच्या पयले आमी पळयलां तो कशें देवाचो प्रावादी जाता म्हूण. तर ताच्या लागीं सांगनासता देव कितेंच करिना. कित्याक ताचें एक प्रिंसिपल आसा देवाचें, आपणाच्या प्रावाद्या लागीं आपणाच्या सेवक लागीं सांगनासतना तो कांयच करिना. ओके, मुखार. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें सोदोम आनी गोमोरा विरोध बोव व्हड जाल्या. तांचें पातक खरेंच बोव व्हड आसा. हांव सकला वचोन तांच्यो कोरन्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटा की ना म्हूण पळयतलो. हाची हांवें खबर घेवंक जाय. भोव न्हू निबडीनो, हांगासर एक बोव अर्थाबरीत लिसांव आमी शिकोवंक आसा. भोव सकाळीक हे सकाळीक म्हळ्यार आतांच्या गरजेक जाय पडचें तसलें एक लिसांव. पळया, देव म्हणटा हांवें सोदोम आनी गोमोरा विशयींत जायत्यो संगती आयकल्यात. जायत्यांचें कंप्लेंट हांवें आयकलां. जायत्यांनी दुरां दिल्लें हांवें आयकलां. पूण तांच्या दुरांचेर पातयेवन तांच्या कंप्लेंटाचेर पातयेवन हांव तांकां शिक्षा दिना. बदलाक तो म्हणटा हांव सकला वचोन हांव थंय वचोन तांच्यो कोरन्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलो. भोव न्हू निबडीनो, आमच्या सगळ्यांच्या हातांत आज मोबायल आसा. आनी मोबायलार वॉट्सॅप आसा, तशेंच फेसबूक आसा. आतां ह्या फेसबूक आनी मोबायलार वॉट्सॅपार इतल्यो फुडकिऱ्यो खबरो आशार पाशार जातात गे. आमी थोडे पोटी ते वैगी न्हयगी म्हणून पारकी नासतना दुसऱ्यांक पाशार करता. जावं राजकीय संगतीक, जावं भलायके संगतीक, जावं धर्माचे संगती,
बायबलाच्यो संगती हर एका संगती विशयंत आज फटकिऱ्यो खबरो पाशार जाते आसात. एक मॅसेज तुमकां सांगचे जाल्यार खालचे दिसा जायत्यांनी म्हाका मॅसेज करून विचारलें कितें म्हळ्यार बागलाक धोवें शॉल बांदिचे म्हूण पाप साहेबान सांगलां आनी ताणें देवा लागीं मागतना देवान ताका अशें सांगलां आनी ह्या वरवीं कसलीच पिडा प्रत्येक जावन कोरोना व्हायरस तुमच्या घरा भितर रिगची ना. पळया पाप साहेबान सांगलां म्हणून तांचो मॅसेजीर बरयलां देखून सगळ्यांनी पाशार केलें. पळय मगळ भोवन न्ही बडी न्हू त्या देखून एका मॅसेजीर पाप साहेबाचें नांव आसा बायबलांत थंय सांगलां बायबलांत हें सांगलां म्हणून आयकल्लें पडटा तें आशार पाशार करचें न्ही फॉरवर्ड करचें न्ही बदलाक हें सतगी फोटगी म्हणून आमी तजवीज करचें फॅक्ट फायंड करचें आनी उपरांत तें गरजेचें जाल्यार मात्र दुसऱ्यांक धाडिचें सोडून नांतर तें कचऱ्या डब्याक उडयचें. आज हाचे वरवीं जायती अशांती असमाधान रास करते आसा. त्या देखून पयलें पळया तुमी वॉट्सॅपार जाल्यार कितल्योय मॅसेज्यो कितल्याय जाणांक धाडयत आसल्यो फॉरवर्ड करूंक मागीर कितें केलें 5 जाणांक मात्र धाडूंक जाता म्हूण सांगलें. एक मॅसेज एक पोटी धाडटना 5 जाणांक वा 5 ग्रुपांक मात्र धाडयेत. तितलें लिमिटेशन हाडणी लोकांक बूद येवना. परचे पोर वॉट्सॅपान आतां कितें केलां म्हळ्यार जायते पोटी फॉरवर्ड केल्ली मॅसेज तूं परत्यान फॉरवर्ड करताय जाल्यार एकल्याक एक पोटी मात्र करूंक जाता. म्हळ्यार मगळ भोवन न्ही बडी न्हू अशें आमी चिंती नासतना पळय नासतना टेस्ट करनासतना फॉरवर्ड करचे मुखांतर जर बरें जाल्लें जाल्यार असलो निर्बंध येतो ना. पाड जाता देखून वायट जाता देखून अन्याय जाता देखून मात्र असलो निर्बंध हाडला म्हूण आमी समजोवेत. त्या देखून हांगा पळया देव म्हणटा हांवें जायत्यो खबरो जायतीं दूर हांचे विशयी आयकल्यात त्या देखून हांव जावन तें पळयतां वय गिनंगी म्हूण. त्या देखून एका मनशा विशयी कितें आमी आयकल्ल्या वेळार वा दुसऱ्यान सांगिल्ल्या वेळार तें आनी एकल्याक खबरो करून वांडचें न्ही बदलाक त्या मनशा लागीं विचारन आमी जावन स्टडी करन सतगी फोटगी म्हूण पारकिल्ले उपरांत मात्र आमी त्या विशीं कांय उलोवंक हेरांक सांगूंक बसोवचें सोडून ताणें सांगलें हाणें सांगलें तशें खंय अशें खंय हें करचें क्रिस्तांवांक बरें न्ही. देव तशें करिना. पवित्र पुस्तकाचें उतरच हांगा आसा. त्या देखून मुखार भोवन न्ही बडी न्हू ह्या दिसांनी जायत्यो फटकिऱ्यो खबरो अशें पाशार जातात. बायबलान तशें सांगलां बायबलान अशें सांगलां बायबलान 40 दीस तशें खंय अशें खंय तें खंय हें खंय म्हणून जायत्यो संगती येतात. एक उडास दवरचें म्हाका भोवन न्ही बडी न्हू आमचे गरजे खातीर आमच्या फायद्या खातीर बायबल वापरचो न्हय. बायबलांतलें उतर आमी जस्ट काडन तशें सांगलां अशें सांगलां म्हूण सांगूंक जायना. तें एका कॉन्टेक्स्टार सांगिल्लें आसा एका संदर्भार सांगिल्लें आसा एका संस्कृतीन सांगिल्लें आसा एका वेळा काळार सांगिल्लें आसा. तें कशें आनी कित्याक सांगलां म्हूण आमी समजून त्या उपरांत तें वापरचें सोडून तें तशें सांगलां हांगा अशें सांगलां म्हणून आमी वापरूंक जायना. ह्या दिसांनी आमकां जायत्यो मॅसेजीस तसल्यो येतात न्ही बायबलान तशें सांगलां बायबलान अशें सांगलां म्हणून. हाचे पयलीं हांवें तुमकां एक जायते पोटी हें उदाहरण दिलां. एकल्याक कसलीच सवय आसली की बायबलान तशें सांगलां बायबलान अशें सांगलां म्हणून आनी एक पोटी बायबल उक्तें करतना ताका वाचूंक मेळ्ळें की जुदासान वचून गळपास घेतलो म्हणून. परतून एक पोटी बायबल उक्तो केलो की वतना तांतू ताका मेळ्ळें की वस्तूय तशेंच कर म्हणून आनी हाणें वचून गळपास घेतलो. पूण एक्चुली ती 2 सेंटेन्सां वेगवेगळ्या संदर्भार सांगिल्लीं. एक जुदासान जेजूक विकृत केल्ले उपरांत जेजूक विकल्ले उपरांत ताका पाश्चाताप भोगलो आनी ताणें वचून गळपास घेतलो.
ते आमी करिस्माच्या काळार नियाळ केला. आनी एक कडेन तूंय तशेंच कर म्हणलें, वचून गळपास काणगे म्हण न्ही. बगार त्या सामारिया घराच्या ओपारीच्या आख्रेक जेजून म्हणलें, वच तूंय तशेंच कर म्हूण, म्हळ्यार तूंय हेरांकू मोग कर म्हूण. पळया, आमी एक सेंटेन्स त्या कॉन्टेक्स्टाच्या भायर काडून आमी उल्लेख केलो जाल्यार अशें जाता. त्या देखून ह्या दिसांनी तुमच्या वॉट्सॅपार येवच्यो खबरो तुमी पातयेवंक वचनाकात. 100रांत 1 खबर मात्र सत आसतले सोड न्हू, 99 खबरो फुटकिऱ्यो खबरो, फेक मेसेजीस. त्या देखून ते पातय येवचे पयलें, हेरांक धाडचे पयलें तुमी इल्लें सत्राय घेवचें. कित्याक हांगासर देवूच म्हणटा, सर्व जाणार सर्व पदवेदार देवूच म्हणटा, हांव वचून टेस्ट करता, हांव वचून म्हज्या दोळ्यांनी पळयता, वयगी नयगी म्हणून अंते कंते काते नाका. मुखार 22 to 33 हांगासर अब्राहामू सोदोमा खातीर विनंती करता. आमी म्हणटा पळय विनवणेचें मागणें म्हणून, इंटरसेसरी प्रेयर म्हणटा न्ही, दुसऱ्यां खातीर मागचें, दुसऱ्यां खातीर विनंती करची. तसलें एक मागणें हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा, आनी तें सोदोमा खातीर अब्रामान करचें मागणें. वाचया 22. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण अब्राहाम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. आतां देवान कित्याक दोगां मनशांक धाडलें हांगा बरयलां पळया. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण अब्राहाम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. भोव न्हू बडी न्हू, द्वितीनियम पुस्तकांत आमी अशें वाचता, चॅप्टर 19 वर्स 15. बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 19 वर्स 15. एका मनशान केल्लो खंयचोय एक गुन्यांव वा अपराध ताचेर मांडूंक एकलोच साक्षी पावना. घडलेली गजाल रुजू करूंक 2 वा 3 साक्षींची गरज आसा. स्पश्ट आसा. तेंच मातेवाचो वांजेल चॅप्टर 18 वर्स 16 आनी चॅप्टर 26 वर्स 60 थंयसर आमकां एक विशय कळटा की तुजो भाव तुजी भयण सुकलेल्या वेळार तिका वा ताका कशें तिदविचें म्हणून जेजू म्हणटा. पयलें गुटान ताचे लागीं उलय, तें आयकना जाल्यार उपरांत दोगांक घेवन वच साक्षी. पळया, त्याच अर्थार हांगा देव दोगां मनशांक धाडटा. आतां अब्राहाम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारी लागलो, कोट्या सांगाता नितीवंता सोय तूं नाश करताय? कोट्या सांगाता तूं नितीवंता सोय नाश करताय? आतां हे सवाल मुगाळ भोव न्हू बडी न्हू, हे आतांचे सवाल मात्र न्ही. पळया, त्या दळांच सवाल आसा. जायते फावटी आमकां हे सवाल दोसता न्ही, संवसारार कोटे मनीस आसात, तांकां पिडा येवं दी, तांकां मरण येवं दी, तांकां अवघडां जावं दी, पूण आमकां बऱ्यांक कित्याक? कित्याक नितीवंत मनशाक, कित्याक विश्वासी मनशाक कश्ट, मरण, पिडा कितलें केल्यारय ना, कितलें वखद केल्यारय पिडा रावना एका फाटल्यान एक. कित्याक नश्ट? आपडलेलें सकड कित्याक भांगार जायना? पूण तो नश्टी मनीस ताणें आपडलें सकड भांगार जाता, पूण हांवें आपडलेलें सकड करीच जाता कित्याक? हे सवाल आमकां दोसून आसा. उडास दवरया मगाळ भोव न्हू बडी न्हू. देव केदाळाय नितीवंताचें मागणें आयकता. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 4थ्या अध्यायांत 10व्या वळींत आमी आयकलां, नितीवंत मनशाच्या आबेलाचें रगत देवाक भोग मारतना देवाक तें आयकता. देव कायनाक विचारता, तुजो भाव खंय आसा?
वैगी हागरान वळवळतना देवाक तिची बोबाई कथा देवाचो बडवो तिका मेळोवंक येता. हागरान कांय सूख करूंक नातली तें पळया. तर मुखार भोव न्हू निबडिनो तशेंच आमी पळयता देव नितीवंत मनशाक सोदून वेता आनी नितीवंत मनीस आसा जाल्यार खंडीत जावन ताका ताची कृपा आनी बेसांव मेळटा. एक दोन उल्लेख हांव तुमकां करतां. जेरेमाया चॅप्टर 5 वर्स 1. जेरेमायाचे ग्रंथ 5वो अध्याय पयली वळ. जेरुसलेमाच्या रस्त्यांनी भोंवा, पळया आनी खबर काडा. प्रामाणीकपणान जियेतलो आनी विश्वासी रावंक प्रयत्न करतलो कोण एकलोपणी मेळत गी म्हणून तिच्या चौकांनी सोदा आनी हांव त्या शहराक बक्षितलो उलयता तो सर्वेस्पर. पळया हांगासर लोकांचें खोटेपण म्हणून त्या चॅप्टराक नांव दिलां. आनी तेन्ना देव म्हणटा तुमी जेरुसलेमाच्या शहराच्या चौकांनी गल्ले गल्लेनी वसा आनी तुमकां जर एकलो विश्वासी रावंक प्रयत्न करतलो प्रामाणीकपणान जियेतलो मनीस आसा जाल्यार हाडा. हांव कितें करतलो त्या शहराक बक्षितलो. पळया एझेकिएल प्रवादीचे ग्रंथ पळया. एझेकिएल चॅप्टर 22 वर्स 29 to 31. एझेकिएल 22 29 to 31 हांव वाचतां. देशाचो लोक ना गायता आनी लुटता. ना गावचे म्हळ्यार मोस करचे. दुबळ्या धाकट्यांक दग दितात आनी देशांत वस्ती करतल्या परक्यांचे अन्यायान शोशण करतात. हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणद बांदूंक आनी देश पसोत कावंट्यांत म्हाका आड रावंक कोण तरी मेळत गाय म्हणून हांवें सोदलें पूण कोणूच एक म्हाका मेळोंक ना. कोणूच म्हाका मेळोंक ना. देखून म्हजो राग हांवें तांचेर वतला. म्हज्या जळत्या क्रोधान हांवें तांचें भस्म केलां. तांच्या करण्याचो भार हांवें तांच्याच माथ्यार घाला उलयता तो सर्वेस्पर देव. एकलोय मेळोंक ना. पळया देव नाश करचे पयलें सोदून वेता. सोदून वेता बेश्टेंच तो नाश करिना आनी नसत्या मनशाच्या मरणा मुखांतर ताका कांय संतोश मेळना म्हणून करिज्माच्या कळार आमकां तवळ हें सेंटेन्स ही वळ आयकोंक मेळटा. बदलाक एका पातकी मनशान आपणाचें जिवीत बदलून आपणाचें आयिल्लें जाय म्हूण तो सांगता. पळया आतां मुखार पळया. मुखार 23 to 25 या. अब्राम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारी लागलो कोट्या सांगाता नितीवंत सोयी तूं नाश करताय. चिंतया शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तांत वाचलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तें वाटावचो नाय म्हळ्यार तूं राखचो नाय. आतां हांगासर 23 to 32 23 to 32 10 वळी पवित्र पुस्तकांत अब्रामान उलयल्लें एक लांब उलोवणें. द लॉंगेस्ट स्पीच एब्राहम मेक्स इन द स्क्रिप्चर. हाच्या की चड तो उलयल्लें खंय ना. हांगाच इतलें तो उलयल्लो आसा. आतां तो कितें म्हणटा पळया. चिंतया शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तांत वाचलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तें वाटावचो नाय. अशें केदींच करिनाका कित्याक
कोट्या सांगता नितीवंतांक जीवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी कोट्यांक एकाच तरान लेखलेले परी जाता न्ही अशें केदींच करिनाका सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबीदारान नितीक पसंद जाल्लें करूंक जाय न्ही एका लेखान अब्राहम देवाक लेक्चर दिता ताणें कितें करीचे कितें करूं नजो म्हूण तूं देव न्हय तूं मुनसुबीदार न्हय तुवें कशें खोट्यां सांगता बऱ्यांक नाश करचें करनाका तशें खाली खोट्यांक मात्र नाश कर म्हणून अब्राहम देवाक लेक्चर दिता देव कितें म्हणटा पळया सर्वेस्परान म्हळें सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो म्हाका 50 जाणांक दी 50 जाण म्हाका मेळून येत हांव शहर नाश करचो ना अब्रामान जाप दिली हांव धूळ आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता पळया खालतेपण कशें तो थंयसर दाखयता म्हूण हांव तुजे लागीं आर्ग्युमेंट करूंक कोणी न्ही हांव धूळ आनी माती जाल्यारय हांव उलोवंक धैर्य घेता कशें धैर्य घेता तो कितें म्हळ्यार देव म्हणलो पळया 50 जाण मेळ्ळ्यार हांव नाश करचो ना देवान तशें सांगल्यान अब्रामाक आतां एक धैर्य आयलें ताका एक उर्बा आयली ताका एनकरेजमेंट मेळ्ळें त्या देखून तो म्हणटा चिंत्या 50 नितीवंत मनशांक 5 जाण उणे आसात 45 ह्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय ताणें म्हळें ना थंय 45 नितीवंत मनीस 45 मेळटीत जाल्यार हांव तांचो नाश करचो ना देव म्हणटा ना उपरांत अब्रामान परतून म्हळें चिंत्या थंय 40 मात्र आसात 40 मात्र आसात ताणें जाप दिली 40 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना अब्रामान म्हळें हांव परतून उलयता म्हणून म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं हांव चड उलयता म्हणून रागार जायनाका थोडे फावटी अशें उलयतना म्हणचें आसा न्ही हांवूच उलयतां तूं कांय उलयनाय ताका अब्राम हांगा म्हणटा हांवूच उलयता म्हणून हांव चड उलयता म्हणून तूं रागार जायनाका हांव परत्यान उलयता म्हणून म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं थंय 30 जाण मात्र मेळटीत जाल्यार ताणें जाप दिली 30 जाण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तशें करचो ना अब्रामान म्हळें परतून म्हज्या सर्वेस्परा लागीं उलोवंक हांवें धैर्य घेतलां थंय 20च मेळटीत जाल्यार 20 मात्र ताणें जाप दिली ह्या 20 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना अब्रामान म्हळें म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं निमाणें एक पोटी हांव उलयतां लास्ट चान्स थंय 10 जाण मेळटीत जाल्यार ताणें जाप दिली 10 जाण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तांचो नाश करचो ना पळया आमी अंगडी गेल्ले दळा चोरे करता न्ही हो शब्द आमी वापरता म्हळ्यार आमी बार्गेन करता आमी ताचे लागीं आर्ग्युमेंट करता उणें कर चौकाशी माडूं म्हणटात कन्नडान उणें कर उणें करूं उणें करूं मॉलाक गेल्यार थंय सांगले पयशे दिवन आमी वस्तू घेता तेंच थंय गाडयेर तरकारी विकतात पळया तांचे लागीं आमी कितलें उणें जाता तितलें हाडटा दयेक करून तशें करनाकात कित्याक म्हळ्यार तो दुर्बळो ताचो पोटाचो ग्रास दयेक करून ताचे कडेन आर्ग्युमेंट करूंक वचनाकात न्ही मॉलांत आमी सांगल्लें थंयसर घाल्लें मॉल दिवन हाडटा कांयच उलयना दोळे दंपून हाडटा पूण तेंचो दुबळो मनीस हांगा मार्गादेगेर बसून तरकारी घे वा दुसरें कांय विकतना कितलें उण्याक जाता तितल्याक आमी हाडटा थोडे फावटी ते मोस करतात करना म्हूण सांगना पूण आमकां उलयतना कळटा तो मोस करता किंवा एक प्रामाणीक मनीस की म्हूण त्या देखून तांचे थंय इल्लें उदार जावंक आमी ह्या एका क्लासीचो निचेव जावन आमी घेवया आतां हांगासर 11 तो 10 नंबराक येवन रावलो न्ही 50 तावन 10 नंबराक तो येवन रावलो कित्याक 10 नंबराक हाका मिनियान म्हणटात MINYAN मिनियान इज द मिनिमम नीडेड फॉर ए प्रेयर ग्रूप इन द सायनाय कावरंट मुखार आमी पळयतले सिनाय पर्वताच्या त्या सोल्ल्या मुखांत मिनिमम म्हळ्यार एका ग्रुपांत
उणे म्हळ्यार 10 जण आसोंकूच जाय. त्या देखून हांगा म्हणचो 10 जण आमचो आयलो पळया. आतां नंबर 10 इन स्क्रिप्चर इट इज द नंबर ऑफ परफेक्शन ऑफ ऑर्डर. 10 नंबराकी एक संकेत आसा, एक अर्थ आसा, परफेक्शन ऑफ ऑर्डर. पळया फ्रॉम 50 तावन तो 45, 40, 30 जाले उपरांत 20 आनी फायनल 10. फ्रॉम 50, 45, 40, 30, 20 आनी 10 कितले जाले ओट्टुकू 6 टायम. 6 पटी ताणें आर्ग्युमेंट केले न्ही गी. आतां पवित्र पुस्तकांत नंबर 6 मनशाक उल्लेख करचो जावन आसा. 6व्या दिसा मनशाक रचलो न्ही गी. 6 इज द नंबर ऑफ मॅन इन स्क्रिप्चर बट इट इज ऑल्सो द नंबर सिग्निफाईंग मॅन्स रेबेलियन अगेन्स्ट गॉड. सो 6 नंबराक 2 अर्थ आसात पवित्र पुस्तकांत. एक मनशाचो संकेत, दुसऱ्यान देवा विरोध मनशाचे अविधेयपण, रेबेलियन अगेन्स्ट गॉड. ओके. आतां हांगासर आनी एक विशय कितें म्हळ्यार म्हाका भोवन न्ही बडी न्हू, इंटरसेसरी प्रेयर. इंटरसेसरी प्रेयर हांवें येदोळच तुमकां सांगलां विनवणे मागणें म्हळ्यार एकल्यान आनी एकल्या खातीर मागचें. आतां हांगासर अब्राहम इतलें चोरे करचें जाल्यार, इतलें देवा लागीं पोरातून मागचें जाल्यार एक कारणी आसा. कित्याक थंयसर ताचो पुतण्यो लोट आसलो. हाच्या पयलें लोटाक मेसोपोटेमिया उखलून व्हेल्ले वेळार ताणें वचून तांचे लागीं झुजोवन ताका सोडून हाडलें. आतां तो सोदोम गोमा शहरांत आसतना सोदोम शहरा वट्ट ताचोय नाश जाता देखून तो इतलें मागतें आसा. भोवन न्ही बडी न्हू, हांगासर आमी हेरां पासत मागच्या मागण्याचो महत्व कितलो म्हणून आमी समजोंक शकता. खंडीत जावन आमी हेरां पासत मागच्यांत आमकां जायतें बरेंपण मेळटा. हांव दुसऱ्या पासत मागतां, तो आनी एकल्या पासत मागता, तो म्हज्या पासत मागता, अशें चेन मुखारसून वेता. आनी पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता जाल्यार थोडे पटी त्या व्यक्तीच्या भावार्थाक लागून बरेंपण जाल्लें आसा, थोडे पटी दुसऱ्यांच्या भावार्थाक लागून तांकां बरेंपण जाल्लें आसा. तुमकां कळीत आसा तो एकलो थोंटो आरेगार आसलो आनी ताका ताचे 4 जण इश्टगी वा वाटेर येतलेगी हाडटात. आनी घरा येताना थंयसर जेजू एका घरा आसलो, घर हावसफूल, त्या देखून ते माळयेर सडटात. माळयेर तावन ताका सकयल देंवयतात. आनी कोणाच्या भावार्थाक लागून? ह्या मनशांच्या भावार्थाक लागून. पळया, केन्ना आमी भावार्थान विश्वासान हेरां लागीं हेरां पासत मागता तेन्ना त्या मागण्याक विनवणे मागणें म्हणटात. आनी हाका बोळ आसा, हाका सकत आसा. मात्र न्ही, आमच्या मागण्यान आमी हेरांक बरेंपण हाडूंक शकता. आमची कर्मेलीत सांतीन लिसियाचें सांत तेरेज, जेजूचें ल्हान फूल म्हणटात तिका. आनी ती भितरली माद्र म्हळ्यार एक पटी भितर गेल्यार भायर येवंक ना. मोरता म्हणसर त्या 4 वंती भितर तिणें आसचें. आनी ही आज मिसांवाची पात्रोन जाल्या. पेट्रन सेंट ऑफ द मिशन्स 2 जण आसात. एक सान फ्रांसीस सावेर, डिसेंबरांत ताचें फेस्त आमी करता. गोंयांत ताची रेलीक आसा, कूड आसा. तो गांवान गांव वचून ताणें बौतिस्म दिलो आनी मिसांव केलें ताणें. पूण ही भितरली माद्र भितरच उरून तिणें मागणें केलें. आनी आज तांकां दोगांयकी मिसांवाचे पात्रोन सांत म्हणून परगटला. तर कसलें मिसांव तिणें केलें? कांय ना, भितर आसून तिणें मिसांव पासत मागलें. मिसांव वावर करतले याजक पासत मागलें. ताणें वावर करच्या त्या गांवांत लोकांन जेजू क्रिस्ताक स्विकार करचे पासत मागलें. पण मागण्याचो परिणाम कितलो आसा गे म्हूण. आतां आखरेक अब्रामा लागीं उलोवन जातच सर्वेस्पोर थंय थावन गेलो आनी अब्राम आपल्या घरा परतलो. अब्राम कित्याक घरा गेलो? ताका लोटा विशयन कांय पडून वचूंक ना गी, ताका हुस्को ना गी. ताणें जायतें केलें येदोळूच.
न्ही देवा कडेन कितले आर्ग्युमेंट केलें ताणें, कितले चोरे केले, कितले मागलें ताणें. मात्र न्ही उपरांत आमी पळयता मोगाळ भोंवन आनी बडिनो दुसऱ्या दिसा कितें जालें गी म्हूण पळोवंक अब्राम येता. 1927 पळया, 1927 सकाळी फुडें अब्राम आपूण सर्वेस्परा मुखार उबो रावल्लो त्या जाग्याक गेलो. सोदोम आनी गोमोराचेर आनी भोंवतणीच्या सगळ्या फाल्क्यांचेर ताणें दिश्ट घाली. ताका हुस्को आसा, तो जालें म्हणून सिदा वचूंक ना. एक कडच्यान अब्रामाचो हुस्को, ताचें मागणें, देवा लागीं ताणें चोरें करचें, आनी एक कडच्यान देवाचें बरेंपण. 50 जण मेळ्ळ्यार हांव नाश करचो ना, 20 जण मेळ्ळ्यार हांव नाश करचो ना, 10 जण मेळ्ळ्यार हांव नाश करचो ना म्हणून. पळया कितलें देवाची मोवाळाय, देवाची काकूळट पळया, कितली अपुरबाय पळया मुखार भोंवन आनी बडिनो देवाचें उतर. कितली लिसांवां तातूंत आटापून आसात आनी कसलो गूंड अर्थ आसा पळया. आमी नियाळ केल्यार इल्लें उस्तून स्टडी केल्यार मात्र कळटा आसून न्हू, न्यूजपेपर वाचले बरें वाचल्यार तें समजना. तर आतां आजीक ही क्लास सोंपता. 18 अध्याय आमी मुगदिले. फाल्यां 19वो अध्याय 19th चॅप्टर तुमी वाचून येया. तांतल्यो संगती आमी फाल्यां समजूंक प्रयत्न करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, तुजें काळीज, तुजो मोग कितलो विशाल, कितलो उदार म्हणून आयच्या ह्या एका प्रत्येक बायबल क्लासींत आमी समजून घेतला. 50 तावन 10 जाणां म्हणसर तुवें वार्जी केली. अब्रामान तुजे लागीं वार्जी केल्ली. वार्जी म्हळ्यार चोरे करचें, आर्ग्युमेंट करचें. आनी अब्रामाच्या ह्या विनवणेक तुवें ती मानून घेतली आनी 10 जण मेळ्ळ्यार आपूण नाश करचो ना म्हणून तुवें सांगलें. तो जावन आसा तुजो मोग, ती जावन आसा तुजी दयाळाय. मोगळ्या बापा, ह्या उदारपणाचो, ह्या तुज्या मोगाचो हांवें फायदो उठयनासतना बदलाक एक प्रामाणीक जिणी जिवन, एक निस्वार्थी जिणी जिवन, अब्रामा भशेन तुज्या दोळ्या मुखार, तुज्या सदरे मुखार हांव तुका प्रामाणीक रावंक म्हाका आदार दी. तशेंच हांव म्हज्या गरजां पासत मागतना हेरांच्या गरजां पासतूय मागो, तांच्यो गरजोय तुजे मुखार उबारूंक म्हाका उदार मनाचें काळीज दी. तशेंच जें कितें हांव दुसऱ्यां विशयेंत आयकतां त्यो खबरो हांवें हेरांक तक्षण पाशार करिनासतना, जावं उतरांनी जावं मोबायलार, बदलाक तें सतगी फोटगी म्हूण पारकून हेरांक फायद्याक पडटा जाल्यार मात्र हांवें तें फॉरवर्ड करचे मुखांतर कांय बरेंपण जाता जाल्यार मात्र तें फॉरवर्ड करूंक म्हाका बरें मन दी. तें नासता हांवें फॉरवर्ड करचे मुखांतर दुसऱ्यांक बेजाराय, दुसऱ्यांक असमाधान, समाजीक अशांती हाडटा जाल्यार तशें करिना जावंक म्हाका बरें मन दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुजें बेसांव आनी आशिर्वाद दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुमकां हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां आनी एका क्लासींत सांगता मेळया. 19वो अध्याय वाचून येया. देव बरें करूं.